मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 17व्या दिसाच्या आराधनांत देवाक आज आमी अर्घा दिवया. हर एक दिसा ह्या फाटल्या दिसांनी हांव आयकोन तसा भासणेच्यो नियाळ करता आसतना कितली बावणी तुमी देवाचे एकामेकांक शेअर करनासा प्रिंट काडून बरोवन एकामेकांक शेअर करनासा. मात्र न्हय की तुमी एक दैवीक सगळं दिसान दीस अनुभव करून येवन आसात. पण ह्या 17 दिसाच्या आराधनांत फादर डॉनाल्ड SVD आमच्या मध्ये आसतालो आनी तांणी देवाचे अपुरबायेची शिकवण जावन आसा. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्यांची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना, हांव तुका विसरचो ना. देव आमकां केदीस विसरना. जावं फुरो बागेवून जावं फुरो आमी पातकान सांपोवन देवातान पयस आसल्यार देव आमकां विसरना. कित्याक तो आमचो रात आनी दीस मोग करता. हर एक घडी हर एक वेळार ताची दिश्ट आमचे ताणें लायलेलीच आसा. त्या खातीर आज अपुरबायेचे उतार पळय म्हज्या मोगाचेनो. साम चॅप्टर 119 वर्स 116 अनेक उतार बसून आमकां म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरोबरच्यान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. कित्याक म्हळ्यार किर्तनांत भोव अपुरब्यान आमकां म्हणटा की देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की जण एकल्यान देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. किर्तनकार म्हणटा तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, तुवें बसयल्ल्या म्हजी पावलां सांबाळ, म्हज्या बरोबरच्यान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. दिसान दीस आमी बरोवसो सांटाव दंडळटावन जावं फुरो अस्कत जाता जावं फुरो आज तुमच्या बरोबरच्यान तसो देव तुमकां परतून वयर हाडटालो. आज सत मनशी जाला जायराक म्हणटा जेजू भिया नाका. कोणी येवन तुका सांगला तुजी तूं मरण पावला म्हणून तूं भिया नाका. हांव आसा न्ही गी, जीव दितलो हांवें न्ही गी, जीव दिलो हांवें न्ही गी. आज तुज्या दुयेक परतून जीव दिवंक म्हाका कळीत ना गी. तूं कांयच भिया नाका. कोणी येवन तुजें तूं मरण पावलो म्हणला जावं फुरो तूं भिया नाका. सत मानल्यार पुरो. आज तुवें सत मानूंक जाय. सत मानल्यार डेफिनेटली तुजी तूं जिवंत उठ्ठलें आनी महिमा तूं देवाची पळोवंक शकतलें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, आज आमी कश्टां जावं खरें कोणा कडेन उलयतना रडणें दूख आमी सगळीं कश्टां आसां. कांगाल जालो थकोन गेले हांव. एकच वाट जेजू. सत माना ते जेजू. तो करतलोच म्हणून पातये या. देव सर सांगता ना जायना गेलेच म्हणून सांगता. तुमी आज सत माना गेल्ल्या थावन परतून वंच भारतलो तो म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा.
पडतल्या उठयतलो जेजू म्हज्या सांगत आसा, म्हज्या सलवणेंत उबें करतलो जेजू म्हज्या सांगत आसा. म्हज्या मोगाचेनो हे बापुरवायची घडीत एका टेस्टमनी, एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. तिणें एका विजा ट्राय केले जायते लाखभर, आनी त्या विजाच्या वेळार अशे प्रॉब्लम जाले की विजा येवच्या टायमार ही भयण सीक पडली आनी कठीण सीक पडली. कितें करचें कळोंक ना. इतले पयशे भरला, विजा बेसींत आसा आनी तिका थोडे टेस्ट आसा आनी एग्जामी आसा, जायते काम आसा. हांगा सीक पडला भयण. कठीण ताप. डॉक्टर पिडा मेळना, ताप देवाना, पिडा मेळना. 4 दीस जाले, 5 दीस जाले, 7 दीस जाले, खंयची पिडा ना, ताप देवाना. 100 वयर ताप. 7-8 दीस जाले, सदांच आमच्या मागणें घेता. म्हज्या मोगाचेनो 8व्या दिसा ह्या भयणीन एकच मागलें, सम्या म्हाका बरवसो आसा, म्हाका बाबार्थ आसा, खंडीत जावन तूं म्हाका उबें करतलोय. कित्याक त्या बरवेशन आज हांव मागता. तिणें आपल्याच तकले हात दवरले आनी म्हणलें की जेजू नासरताच्या नांवान म्हज्या कुडीच्या जैतवरच्या सगळ्या तापाच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या पदवेक हांव हुकम घालता. ह्या वेळेस सगळो ताप म्हज्या सुटोन कालवारच्या कुर्साच्या मनांसून पडूं दी. आनी परतून म्हणाले Psalm 46:7 दळबराचो सरस्वत म्हजे सवे आसा, जाकोबाचो देव म्हजे कोटे. कंटिन्यू सुमार एक 100-200-300 पुरी कंटिन्यू उसारूंक लागली. उसारताना म्हज्या मोगाचेनो सगळें ती घामान बुडली. 8 दिसांत हांव तिच्या आंग स्वेट जायनासलें, इवन कुलकुलो ताप आसली. सडनली तिणें चद्दर काडून उडयले आनी तिच्या आंगान घाम भायर सरलो. डॉक्टर शॉक. 8 दिसांत हांव कितली वखदां दिवन पळयला तो ताप देवानातलो. तो ताप एका उतरां देवाच्या सुटका लागूंक सुरू जाली. एका उतरां म्हज्या मग देवाच्या उतरां सामर्थ्य आसा, देवाच्या उतरां सगत आसा, देवाच्या उतरां पदवी आसा. परतून पळया म्हज्या मोगाचेनो देवाची उतर आमकां भोव अपुर्बायन म्हणटा. Psalm 119:103 पळया, तुजी बासोणी म्हजी जिबे कितले मधुर, म्हज्या तोंडाक मोवाप्रास चड कोड संवसा. देवाची बासोणी दळबा सरस्वत म्हज्या सवे आसा. जाकोबाचो देव म्हजे कोटे जावन आसा. तर जाकोबाचो देव म्हजे कोटे जावन आसा ह्या सलवण म्हाका पडो दिता गी. आज तुजो भावार्थ. 8 दीस तिणें मागले, आराधनान मागले, सकाळी मागणें केलें, हर एक टॉक आयकले, हर एक टॉक रिपीट केले. 8व्या दिसा तिणें एकच हक्कार मागूंक सुरू केलें. 8व्या दिसा विस्वासान मागूंक सुरू केलें. 8व्या दिसा भावार्थान मागूंक सुरू केलें. 8व्या दिसा देव दितालोच म्हणलें विस्वासान दृढपा तिणें दवर. तिणें मागता आसतना सगळ्यो सांकळ्यो तिका सोन नापयस जाली. म्हज्या मोगाचेनो आज तुमचो भावार्थ ह्या भयणी बरी जावंक जाय. म्हजो आनी तुजो भावार्थ ह्या भयणी बरी जावंक जाय. आज खंडीत जावन आमच्या जैतवरची अस्कतकाय, इराराय, बेजाराय आमकां सोड नसून दोनी हात आमचे वयर उबारया. जण एकले 10 पटी म्हणया वेळा Psalm 46:7 जण एकली उसार ह्या वेळा आनी समेचे दैवीक सकत आमी अनुभव करया. वायटतावन, विघ्नतावन, अनवरतावन तो जेजूंक सुटका आनी सडवण मदीं सर्गेची सकत, सर्गेची ग्रेस काय आमचे देवने उदी जावं आमची अस्कत काय हातागले कामां पोंता पावना, इराराय, बेजाराय, गांवची पिरांत अस्कत काय जावं आज कोणी भुरगे हॉस्पिटलांत आसा, पिडेन वळवळटा, असमाधान जीवन आसा, हे सांगले जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमकां सोण पयस वचून दी. आशिर्वादा बेसवां गुण जावची सकत आज तुमच्या कुडीच्या विशून वळून दी म्हणून सांगात म्हणून म्हणया वेळार दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा.
जाकोबाचो देव आमचे कोटे हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 जाणेकले म्हज्या मगाचनो ह्या वेळा 15 बासुणी आमी सांगता म्हणून उत्साह या आनी सुमेची दैवीक सकत हर एक बासुणे वयर आमच्या जिवितांत देवून येवं दी म्हणून विस्वासान मागया. ही बासुणी वाचता आसतना देवाची तर 15 पटी वाचता आसतना आमी खंयचे समस्याक आमी कश्टल्या, खंयच्या इराक आमी सांपडल्या, बेसाराक आमी सांपडल्या, अस्कत आमी सांपडल्या, उण्यापणाक आमी सांपडल्या, हाताखाली कामां जायना जावं फुरो देवाची उतार आस आज आमकां जिवीत दिवं दी, बॉल दिवं दी, सकत दिवं दी म्हणून सांगात म्हणून म्हण ह्या वेळार Psalm chapter 29 verse 11 सर्वेस्पर आपल्या परचेर सकत दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 31 verse 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 34 verse 18 धैर्य सडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 50 verse 15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 145 verse 14 पडटल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. Psalm chapter 145 verse 18 आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्ता, काळजांत हांव तुका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा, बागवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नीतिवंताचो भोग करता. Psalm chapter 147 verse 3 फापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 119 verse 145 सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता, म्हाका जाप दी सर्वेस्परा आनी हांव तुजे निर्णय पाळटलो. Psalm chapter 119 verse 149 सर्वेस्परा तुजे विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक, तुज्या निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी. Psalm chapter 119 verse 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. Psalm chapter 119 verse 135 तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 119 verse 50 तुजे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका आज बुजवण मेळटली. सगळे मितीमी घाली ह्या वेळा येवकरिस्तांतला ते जेजू आराधन करया, ताका स्वागत करया, ताची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करया आनी म्हणया वेळा सर्वस्वर सल्या देवा बापा आराधन, सणवणीच्या दातारा देवा पुता आराधन. सगळे म्हणया सर्वस्वर सल्या देवा बापा आराधन, सडवणीच्या दातारा देवा पुता परत म्हणे सर्वस्वर असल्या देवाक आराधन कर म्हणया, ताका स्तुती करया, ताका वाखाणया, ताका दिनवासया, ताच्या थंय एक संग रावया. सडवणीच्या दातारा देवा पुता आराधन. Psalm
चॅप्टर 119 वर्स 116 म्हणटा तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या परवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका देवा सुम्या तुवें बसयल्ले त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ तुज्या परवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आज प्रत्येक तना खंय तुमी निराश जालात खंयची सलवणी तुमी अनुभव करीत जेजूच्या मुखार उबा रावळा ते जेजूला उलय आनी सांगया म्हज्या मोगाच्यान तर आराधन करता आसतना आमी सगळे उत्साहान मागया वेळा देवाचे उतार म्हणटा आमकां किर्तनांत आमकां कीर्तन साम 119 वर्स 116 सगळे रिपीट करया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या परवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिनाका तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या परवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिनाका तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या परवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिनाका Psalm chapter 119 verse 133 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं दोनी हात ते जेजू मुखार मुक्त दवरया सगळे विश्वासान मागया आज प्रत्येक परत आमी देवाची रिपीट कर मागता आसतना आज मागया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं खंयची अस्कत काय वण्यापण टेंशन इराराय खंयची वायट संवयो सरो सिगरेट गांजा राग द्वेष मसोर खर्व उसामळाय आज जावं विंगड संवयो आमचे भितर जैत वर्ते आसा येवकर दिसता जेजूला मागया आनी म्हणया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं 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 Psalm chapter 119 verse 135 तुझ्या मुखा म्हणसो परजळ तुझ्या साकराचेर फांकय आनी तुझे कायदे म्हाका शिकय आज तुजो मुखा म्हणसो परजळ म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर आज म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आज फांकय सुमया कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कस जाल्या आमी देदस्पर जाल्या आमचे दाय दाखय म्हणून मागया आनी म्हणया तुझ्या मुखा म्हणसो परजळ तुझ्या मुखा म्हणसो परजळ तुझ्या मुखा म्हणसो परजळ तुझ्या साकराचेर फांकय आनी तुझे कायदे म्हाका शिकय तुझ्या साकराचेर फांकय आनी तुझे कायदे म्हाका शिकय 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 हालेलुया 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 सुम्या तुझी दैवी सगळं आमच्या कुडीचे विश्व वाढवून दे जेजू तुका आराधन तुका जेजू वाकणटा जेजू तुका स्तुती करता जेजू सगळे बेबिरांत अस्कत काय वण्यापण आमचे तन पयस कर जेजू पिडा शिडा आमचे तन नापयस कर जेजू तुझी दैवी सगळं आमचे तन पयस कर जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू हर बंदपणे आमकां सुटकेला पाहिजे जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आपोड जेजू जेजू सगळी खंत बेजाराय अस्कत तुपाव प्रत्येक तरान आज भावार्था सकलपडची घडीत आमच्या जिवितान घडोवन आसा हे सगळं संकटांतल्यान आमकां सुटकेला पाहिजे जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझे ते थीर भावार्थ दवरूंक आज आमकां आदार दी जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर जेजू सर्गीच्या शक्तीन आमकां भर जेजू सर्गीच्या ग्रेसकेन आमकां भर जेजू हालेलुया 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 एवकरिस्तांत जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांसोव्या वळार पळया म्हज्या मोगाच्यान एवकरिस्ताच्या उंड्याचेर तो आमचे मदें हजर आसा तो आमचो आदार जावन आसा तो आमचें सर्वस्व जावन आसा तो आमचो जीवदातार जावन आसा तो आमच्या जिविताची जर जावन आसा हे टेस्टमनी आमी आयकत आसतना आमी ते जेजूक अर्घा दिवया ताका स्तुती करया ताका होगोळसया कित्याक हर दीस आमकां तो राखता आनी सांबाळटा
प्रेज द लॉर्ड. हांव जॅनेट मैसूर थावन उलयतां. पयल्यान पयले साक्स सांगचेक वेळ करले खातीर चूक मागता. पयले साक्स जावन आसा हांव 1.5 वर्सांसून हे दिसाचे तिन्नी मागणे हांव आयकतां. आमकां पयले आमी कन्नडा मीस आयकून कोंकणी मिसाचे अर्थ जायनासले. आतां मायभेशेचे अर्थ करून दिल्ले कोंकणी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव थँक्यू सांगता. तशेंच हांव दिवसा डेली हांव 3 वरांचे मागण्यांत साक्रामेंतांत मागतले. म्हाज्या पुताक रिजल्ट येयल्ले 1 म्हयन्यांतच ताका बरें काम मेळ्ळें. तितूंच आमी रावचे गांवांतच ताका काम मेळ्ळें. हे देवाचे व्हड उपकार. आनी तिसरे साक्ष जावन आसा म्हाका 2 फावटी चड ताप, शेळ, थंडी आयली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडले आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांवें ते वाजतेच रावत आसले. घरांतच म्हागेलो ताप, शेळ, थंडी बेगीनच कमी जाले. इतले व्हड उपकार देवाचे आमकां मेळ्ळा. तशेंच हे इतले व्हड उपकार आमकां देवाच्यान मेळ्ळा. इतले व्हड आजाप केल्ले धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हूण हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हण ह्या वेळा सुमेची दैवीक सगत अनुभव करूंक एकाकुतीच्या तिर्सांत आमी जण एकले सांगाता म्हण ह्या वेळार सतमंता देवा, सर्वद्विदरा बापा, सर्गांनी पृथ्वीच्या वसणारा आनी येशू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भे समलो, अंगार मरियेंत जन्मलो, पांच पिला ताका ताणें सुसले, ताका गुस्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका घेपेलो, तो मेला मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जीवन जालो, सगळ्यांत सोडलो, सर्पनिदान देवाच्या उंचार बसला, थंय जिवांनी मेल्यांची मुंसुकी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कोडीची जीवन पावन, ससनाची जिवी. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवंक तुजी सर्गळ जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमचे सगळे कश्ट, दुख, इरारे, बेजारे आमचे तन पयस सुदी जेजूच्या मोगान आमी बळवून जावच्या खातीर मान बरी कृपया मरलेले समी तुजे संगत आश्रय देव आनी स्नेह फातिश जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमकां प्यार खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरी कृपया मरलेले समी तुजे संगत आश्रय देव आनी स्नेह फातिश जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमकां प्यार खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरी कृपया मरलेले समी तुजे संगत आश्रय देव आनी स्नेह फातिश जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमकां प्यार खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरेपणापासून. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. आज सगळ्या कुटुंबा खातीर मागया सोम्या जेजूचेर पूर्ण आमी भावार्थ दवरया. आमच्या कुटुंबां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृप्यान भरली जावं दी. आमच्या कुटुंबांत जाले उण्या पळोवन अस्कत काय इरारा बेजारा नापयस जावं दी. दैवीक सकत आमच्या कुटुंबाचे वळणुचे खातीर आमी जाणेकले मागया वळण म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची,
आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणा पासून. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 वायट संवय पितीसपणाक वळख जाल्ल्या हर एकल्या बाबणे खातीर माग्या जांफरो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स आनी प्रति विंगड आज वायट संवय आमचे भितर आसा. हेरांक सकयल घालचे, हेरांक आडपांय दिवचे, हेरांचे वायट पळोवचे, बरें उलोवन पाटलांक घात करचे. असल्या सगळ्या वायटांत जेजू आम सुटका लाबोदी. पितीसपणाक हर एक दिसा ताणें कितें केलां की हाणें कितें केलां की नाका जाल्यार पितीसपणां आमी चिंते रावचे. हे सगळ्या वायटांत जेजूस आमकां सुटका आनी सडवण लाबोदी म्हणून मागया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणा पासून. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10 युवा जाणां खातीर आनी भुरग्यां खातीर माग्या. प्रत्येक तरेन कितें बरी इस्काल असो मोन्ना एग्जाम येता म्हणून खावच येता भियातात आनी ब्लायंड जातात. ती हाता पांयान घाम सुटल्या बरी जाता, ताप येयल्या बरी जाता, तकली फडाफड कितें जाता म्हण कळीत ना. कितलाय आज कुटुंबाचे असे कित समस्या आसात भुरग्यांचे तांचे खातीर माग्या. आनी माग्या तरणाटे आमचे खंय काय आज कश्टान आसात. विजार भायल्या गांवांत गेला विजिटींग विजार काम मेळना देदस्पर जावन गेलात ते आज माग्या तसो जेजू फावो तें काम तांकां फावो करून दी. तांची जिवीत उदरगते पावोवन दी. तांचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी. रस्कत कयता जेजू तांकां सुटका आनी सडवण लाबोवन दी. खंयचेय सुद्दां खंय आसूं दी ते दैवीक सगत दिसान दीस अनुभव करून दी म्हणून विस्वासान त्या जेजू लागीं माग्या. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणा पासून. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 काम नासल्या खातीर विजाची समस्या असल्या खातीर रिणाक सांपडल्या खातीर आनी पयशाचे अडकळे असल्या खातीर घर कोणाचे अर्द्याक रावला. कोणी विजा पयशे दिले तांकां विजा येवंक नात. जांफ्रो तुमी देदस्पर जालात. तुमी कोणाक रीण म्हण दिले ते पयशे दिवना जांफ्रो. आज जाग्या वयर केस आसा. जांफ्रो वाटेचे प्रॉब्लम्स आसा. जांफ्रो विंगड समस्या आमच्या जिवितान कश्ट ते आसात. आज आमी कंगाल जाल्या देदस्पर जाल्या. ह्या सगळ्या बनगणितावन तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाबोवन दी. आज प्रत्येक देवाची तर म्हणटा
साम 94 वर्स 14 म्हणटा की हांव तुका सोडचोय ना, हांव तुका सांडचोय ना. त्या खातीर आमचो देव आमच्या सांगात आसा. येवकरिस्तान जेजूला पूर्ण आमचे दिश्ट कांसो ह्या काकुळटीच्या मागण्यात आम्ही त्याची काकूत उत्साहाने वळा मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीकपणापासून. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 15 आज मागया सगळ्या पिडेस्तांक समेत समर्पण दिवया. आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, मात्र थोड्या डॉक्टर पिडास मेळना, थोड्या हॉस्पिटलात रावून तुम्ही कांटाळो येऊन गेला, वखदां घेवन घेवन थकोन गेला, तुमची शिरो हाडां अस्कस जालात, तुम्ही थकलाच जावं फ्रो जेजू विस्वासी. आज प्रत्येक तरान जल्मातान कुरडो आसल्यांक जेजून बरो केलो तसो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार हजर आसा. जावं आमची आत्मीक कुरड्यापण पयस करून दी. आमची आत्मीक कुरड्यापण आज भावार्थ जेजूचे भावार्थ दवरूंक आमकां जायना. इतले वाचता हांव, इतले आयकता हांव, इतले टेस्टमनी आयकता जाल्यारय आमचो भावार्थ दंडळटे आसा. आमी अस्कत खंगाल जाते आसा. आमी जेजूचेर पूर्ण विस्वास दवरून आज मागूंक तसो जेजू आमकां कृपानी बळ लाभून दी. आनी मागया वेळा आमच्या भाग्यवन पावसाहेबा खातीर, कार्डिनलां खातीर, आर्च बिस्पां खातीर, बिस्पां खातीर, ह्या जगां खातीर, दर म्हयन्या खातीर, डिकन्स खातीर, हर एक कॉंग्रिगेशन आमी समेतच्या मुखार उबा हारया. जेजूस तांकां राखून दी, सांबाळून दी, तांच्या मिसांव कामान तांकां जैत मेळोवन दी म्हणून मागया. आमच्या यूट्यूब चॅनलार रात आनी दीस वावर करतल्या सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक मात्र न्ही आज आमचेर मागूंक सांगला. एंटायर आमचे इंटरसेशन टीम सगळे जेजू मुखार उबारून हे सगळी गरजे वता मागया वेळा सांगाता म्हणून दोन्ही हात आमचे वयर भरून जण एकल्या खातीर मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्या मध्ये आसा फादर डोनाल्ड SVD प्रत्येक तरा आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15 ह्या विशयांत तो आपुलबायेन शिकवण दिवन नियाळ करतलो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जो कोण म्हाका आतां पळयता गे आयकता गे पयसता न्हू
खंडीत जावन कोविडाच्या वेळार आमकां सबारांक कठीण कश्ट आयल्यात. एकसुरपणू, भिरांत, दूख, कावजेणी आनी कितलेसो लोक देदस्पोर जालो. सडासड देदस्पोर जाल्लो लोकूच चड आसा. आमी जाणाव आमच्या मोगाची आस्पत्रेंत आसतना पळोवंक जायनासतना आखेरीच्या दिसांनी आखेरीच्या घडींनी तांचे सांगाता नासतना आमकां कितलें दूख भोगलां. ह्या वेळार सबार आनी इसारें जावन आसा देव खंय आसा. देवान आमकां कित्याक सांडलां. हे कश्ट कित्याक. देव आसा जाल्यार हे कित्याक घडटा. असल्या वेळार आमचो बरोवसो सुखसो साहस जावन आसा. जो कोण देवाच्या कामांत मितेर जावन आसा गे, देवाची उतरां आयकता आनी पाळटा आनी जियेता, तशेल्या मनशाक चड कश्ट येतना मिसाचें जावन आसा. देवा म्हाका कित्याक. तुजें उतर आयकता हांव पाळटां, म्हाका कित्याक इतले कश्ट. हो आमचो अनुभव जावन आसा. ह्या वेळार आमकां भोगता जावंक पुरो कित्याक अशें घडटा. म्हज्या जिवनांत कित्याक अशें घडचें. हांव इतलें बरें जिवन जिवंक पळयतां जाल्यार कित्याक म्हाका अशें घडटा. हो अनुभव जावन आसलो इस्रायल परजाचो. हांव तांचो अनुभव वाचून सांगतना तुमकां कळटलें कित्याक अशें तांकां भोगतलें. बाबिलोनांत लागीं 50 वर्सां आसले. तांकां सर्वांक व्हरून गेल्ले थंयसर मोगान गेल्ले न्ही ते. बलात्कारान तांकां व्हरून व्हेल्लें. आनी थंयसर आसतना तो लोक देवाक उलो मारता आनी सांगता. जेरेमिया प्रवाद्याचीं उतरां जावन आसात. लांब जाल्यार वाचता हांव. देखून तांकां हें उतर सांग. म्हज्या दोळ्यांतलीं दुखां दीस आनी रात थांबन आसतना वळूं. कित्याक म्हजे पुर्जेचे आंकवार दुवेचेर एक व्हड विघ्न आयला. तिका एक मारेखार घाई जाला. शेतांत हांव वचोन जाल्यार तलवारीन मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात. शहरांत हांव वचोन जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी याजक पर्यंत आपूण कितें करता तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात. तुवें जुदाक सारकेसो पयस केलाय कित्याक. तुज्या आत्म्याक सियोनाचो कांटाळो येता गाय. तुवें आमकां कित्याक इतलो व्हड मार दिलाय. आमी बरीं जावनसो बरवसो ना जायसो केलोय. आमी शांती आशेतां पूण बरें कांयच येना. बरी जावनसो वेळ आशेतां पूण येता थरथरो. हो जावन आसलो अनुभव इस्रायल पुर्जेचो. हो तांचो अनुभव वेळार आमकां भोगता जावंक पुरो देवान आपल्या पुर्जेक सांडून घालें गाय. तो वळू ह्याच वेळार इसाया प्रवादी आमकां सांगता. तीन सुत्रां इसाया प्रवादीची. देव आपलें उतर इसाया प्रवादीक सांगता आनी तो म्हणटा. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची तर दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत
विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या तळव्यांचेर बरयलां. तुज्यो वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळव्यांचेर बरयलां. एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत जाल्यार हांव तुका विसरूंचो ना. ही जावन आसात देवाची उतरां. खंडीत जावन फादर डेनिस डेसाचें एक आपुरबायेचें कंतार तुमी आयकलां जावंक पुरो. तेंच कतार हीच देवाची उतरां परत सांगता. हो संवसार तुका संडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीत आनात तरी आनात न्हय म्हाका. आनी तशींच देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां आयकूंक मेळटा ही देवाची आपुरबायेची उतरां, बुजवणेची उतरां. हांव तुका केदींच सांडून घालचो ना. ही देवाची बसवणी आमी आयकतना आमच्या काळजांत उमाळो भरता. आमी चिंता तुमी कश्टांत आसतना तुमकां लागीं कोणीच ना. तो कोणी सांगशी जाल्यार तुका हांव सांडचो ना, हांव तुका सांडची ना. कश्टांत आसतना हांव तुका सांडची ना, हांव तुका सांडचो ना. ही उतरां आयकतना आमच्या काळजांत बुजवणें मेळटा आमकां. कश्टांत आनी दुखांत देवाची उतरां जावन आसात. जावं पुरो सभावर पोटी आमी एकसुरपण भोगता. सभावर पोटी आमकां भोगता हांव एकलोच आसा, हांव एकलींच आसा. जावं पुरो कश्टांत, जावं पुरो म्हज्या मांद्रेंत, जावं पुरो आस्पत्रेंत, जावं पुरो घरांत एकसुरपण भोगतना ही उतरां आमी देवाचींच उतरां म्हूण आयकून घेत जाय, मानून घेत जाय. आज देव आमच्या कश्टांत आमकां हीच उतरां परत सांगतलो. हांव तुका सांडचो ना. असो हर अर्थ कितें? देव आमकां सांडून घालिना. ही आमी एक ल्हान उतर जाल्यार, एकच वाक्य जाल्यार देव म्हाका सांडचो ना. हांव सभार पोटी पिडेस्तांक भेट दितना कालच हांव एक कॅन्सर पेशंटाक भेट दिवंक गेल्लो. हांगास बँड्रा इस्टांत बिकेसच्या फाटल्यान त्या चॉलांत. म्हज्या धाकटेर हांवूय कॅन्सर पेशंट जावन आसलो. तसो म्हजो धाकटेर म्हाका सांगता थोडे पोटी, आरे ते एक म्हजो एक पेशंट आसा, मस्तो देदस्पोर जाला, ताका वचून मेळ. कालच गेल्लो सांजेर. तो म्हाका म्हणटा म्हजी बायल सगळी देदस्पोर जाल्या. ती चिंता गी म्हाका कॅन्सर आयिल्लेंच हांव मरून पावतलो. हांव मेल्यार म्हज्या भुरग्यांक कोण पळयता. हें देदस्पोरपण मनीस भोगता. हें देदस्पोर मनीस भोगतना देवाची उतरां आमी आयकूंक जाय. वय तूं देदस्पोर भोगतना हांव तुजे थंय आसा, तुजे सांगत आसा, तुजे सांगत हांव समकतलो, तुजे थंय हांव जियेतलो आनी तुका हांव सांडचो ना. देव म्हाका सांडिना. पूण आमी दुसरें उतर आमी विचारूंक जाय. देव म्हाका सांडिना जाल्यार हांवें कांय देवाक सांडलां गी. देवाक हांवें सांडलां गी. देव म्हजे सांगता जियेता जाल्यार म्हज्या दगदोणे वेळार, कश्टा वेळार, पिडे शिडेंत देव म्हाका सांडिना जाल्यार ही म्हजी पातयेनी कितली गुंडाळ्याची जावन आसा. दुसरे सुवातेर आमी विचारूंक जाय, देवा तावन हांवें पयस वचून जो. देव म्हजे तान पयस वचना. देव म्हजे सांगताच आसा. सभार पोटी म्हाका तें कळना जाल्यार देव म्हजे सांगताच आसा. ती आमची पातयेनी जावन आसा. तो आमचो अनुभव जावन आसा.
पूण हांव देवातावन पयस गेलां गे ते हांवें विचारूंक जाय. तिसरे सुवातेर आमी देवाक आमचे मदें जियोंक आपोवणें दिवंक जाय. आतां देव सांगता वय हांव तुका सणसोना, तुजे तावन पयस वचोना, पूण देव म्हाका सणसना वय, पूण देव म्हज्या जिवनांत म्हजें तें जियोंक ताका हांवें आपोवणें दी जाय. हें आपोवणें गरजेचें जावन आसा. हें आपोवणें हांव देवाक दिना जाल्यार देव म्हज्या जिवनांत बलात्कारान भितर येना. ना, हांवें ताका म्हज्या काळजाचें दार उगडना जाल्यार देव येवचोना. देवाक शती आसा पूण येना. तुमी आयकलां हेंस जावंक पुरो. लुकाच्या वांजेलांत तांकां आयकूंक मेळटा 2 जण शीस जेरुजलेमांतल्यान एमावसा गेले. वाटेर येताना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांकां सांगूंक लागलो, पळय तुमी कित्याक पातयेनात जेजू जिवन जाला म्हणून, कित्याक पातयेनात. ती शिकवण दिल्ल्या उपरांत ते जेजू तांचे तावन मुखार सोलोवंक वता आनी तो वळते ते ताका म्हणटले, माने नोबिस्कुम दोमिने, आमच्या संगता राव. माने दोमिस्कुम नोमिने, आमच्या संगता राव. ही सुत्रां जॉन पावलो दुसऱ्यान ताचें एक आपोस्तलीक पत्र बरयल्लें 2004 तें आपोस्तलीक पत्र सुरू केलां ताणें ह्या उतरांनी, माने नोबिस्कुम दोमिने, आमचे संगता राव. त्या दोगा आपोस्तलांनी जेजूक सांगनातलें जाल्यार आमी सांगता राव म्हणून ताका आपोवणें दिनातलें जाल्यार जेजू वेतो आसलो. वय वेतो आसलो. आज हांवें देवा सांग जाय, तूं ये म्हजे सांगाता राव. हांवें सांगूंक पुरो वय देव म्हाका सांडिना, म्हजे तावन देव पयस वचना, सांगूंक सुलाभ, पूण देवाक हांवें म्हजें काळजाचें दार उक्तें करिना जाल्यार ताणें कशें रिकचें. माने नोबिस्कुम दोमिने, म्हजे सांगाता राव. तीं सुत्रां आमी आनी कडेन आयकूंक मेळटा. हांगा आपोस्तलांनी शिसांनी जेजूक सांगलें, आमचे सांगाता राव. आनी कडेन आमकां आयकूंक मेळटा जेजूचीं उतरां जावन आसात जाकेयूस तेंच लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 19 आमकां आयकूंक मेळटा. जाकेयूस मोटवो जेजूक पळोवंक आशितलो. मोटवो केवल आपल्या हायटान मात्र न्ही, खंडीत लोकां मुखार तो मोटवो ल्हान, कित्याक लोक ताका एक पात घेवन उलयतले. तो कितें करता, एका रुखाक सडटा. तुमी आयकलां जेजू थंयसर येवन सांगता, सकला देव, कित्याक आज म्हाका तुज्या घरा ये जाय. हांगासर थंयसर शिसांनी जेजू सांगलें. हांगासर जेजू जाकेयूसाक सांगता, सकला देव म्हाका आज तुज्या घरा ये जाय. जेजूस आपणाक एक आपोवणें दिता. पूण हांगासर हें आपोवणें मेळचें जाल्यार त्या जाकेयूसानी एक करी जाय आसलें, एक काम ताणें करी जाय आसलें. कितें? सकला देव जाय. कधी सवार पोटी आमी आमच्याच अहंकाराच्या रुखार वयर सडल्या. सवार पोटी आमी आमच्याच पातक्यांच्या रुखार वयर सडल्या. सवार पोटी आमी आमच्याच आमीच केल्या रुखांनी वयर सडल्या. जेजू सांगता, सकला देव तुज्या पातकांत हांव न्हू, सकला देव तुज्या घमंडीपणांत हांव सकला देव, अहंकारांत हांव सकला देव. तुवें सकला देवल्यार आज हांव तुज्या घरा येतलो.
हांव तुज्या घरा येवन वस्ती करतलो, आज तुज्या घरा येवन रावतलो. तर आज हांवें विचारूंक जाय, खंयच्या रुखार सडला हांव? खंयच्या रुखांतल्यान हांवें सकला देवूंक जाय? खंयसर गेला हांव? जेजू म्हज्या काळजांत, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या जिवनांत येत जाल्यार आज हांवें कितें करी जाय? वय जेजू देव सांगता, हांव तुका सांडचो ना, पूण हांवेंच ताका सांडल्यार ताका वाट दुसरी ना. बगार आज जेजून सांगिल्लें आसा, सकला देव आज म्हाका तुज्या घरा ये जाय. तर मोगाच्या न्हू, हेंच विचारून घेवया आज, कसं हांवें कशें देवाक म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवनांत हांवें ताका कशें येवकार मागचें, कशें ताका हांवें दार उगडें करचें, कशें म्हज्या काळजाचें दार हांवें ताका उगडें करचें. हांवें काळजाचें दार उगडें करना जाल्यार ताणें कशें भितर रिगचें? तो कितें करतलो? मुखार सोलून वेतलो आनी खंयसर कोण दार उक्तें करता गे थंयसर तो भितर सरतलो. जशें आमकां अखेरीक आयकूंक मेळटा, हांव आसा हांगा दारा वयर आनी बडोवन आसा, कोण उक्तें करता गे हांव थंय येतलो आनी ताच्या सांगता जियेतलो आनी जेवतलो. मोगाच्या न्हू, जेजू आज आमकां ही सुत्रां सांगता, हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका केदींच सांडचो ना, पूण तुंय म्हाका सांडून घाल नाका. तुजो भावार्थ सांडी नाका, तुज्या भावार्थान पयस वचनाका. सवार पोटी सवार लेवक तुका सांगता, हांगासर ये, थंयसर ये, ह्या मागण्याक वचूं, त्या मागण्याक वचूं. सवार पंगड आसात, आक्रिस्तांवांचे ग्रूप आसात, क्रिस्तांव म्हणचे ग्रूप आसात. तूं हांगासर ये, थंयसर ये, सबार लोक थंयसर सबार दरवांत आसात. पूण जेजूचे दरवांत एकच जावन आसा, हेंच दरवत. ह्याच पयस सक्रामेंताचें दरवंत, एकच दरवंत. ह्या दरवतांत मुखांतर तो आज आमकां सांगता, हे हांगासर ये, हांगासर ये तूं, हांगा हांव जियेता. तर मोगाच्या न्हू, आमचे काळीज आमी ताचें तें उक्तें करया. तूं आमकां सांडून घालिना, वय ही ताची बसवणी जावन आसा, पूण आमी ताका आज बसवण दिया, की सांगया, ये सोम्या तूं म्हजें तें जिये. तूं म्हाका सांडून घालिनाय, पूण हांवें तुका सांडचो ना. मोगाच्या न्हू, आमी देवाक अर्गां दिताना आमची काळजां ताचे थंय आमी उबारया. संतोशान भावार्थान आमी ताका दिन वसूया. ताचें नांव जावं सदांच आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवनांत ताचें नांव सदांच येवं. सर्गींच्या बापा, आमी तुका काळजांतावन अर्गां दितां. आमी तुका काळजांतावन आज तुका सांगता, मोगाळा बापा, तूं आमचो बाप, तूं आमचो देव. आमी मानता की तूं आमकां केदींच सांडून घालनाय. तूं आमच्या सांगता जियेता आनी सलक चमकताय. आमच्या काळजांत तूं आसाय. आमच्या कश्टांनी,
हर एक आमच्या दुखांत आनी प्रतीक जावन जेन्ना आमकां कश्ट आसात की आमच्या पिडेंत तूं आमच्या संगत आसाय. मोगाळा बापा आमी मानता हें. मोगाळा बापा आज आमी जाणाव की तूं आमकां केदीं सांडून घालिनाय. पूण मागता आमी सर्वेस्परा देवा जशें तूं आमकां सांडून घालिनाय गे आमी तुका सांडनासतना रावूंक आनी जियोंक आमकां तुजी कृपेची गरज आसा. मोगाळा बापा आमी तुका सांडिनासतना आमचो भावार्थ आमी सांडिनासतना तुजें तें पातयेवंक भावार्थ तीर करूंक तूं आमकां कृपा दी. मोगाळा बापा सबार अवकाश आमकां मेळटात, सबार कारणाय मेळटात भावार्थ सांडूंक. जाल्यार मोगाळा बापा आमचो भावार्थ तिरसाणेन दवरूंक आमचें जिवन तुजें थंय जियोवंक तूं आमकां कृपा दी. मोगाळा बापा तूं आमकां सांगताय गी तूं आमकां सांडून घालिनाय. मोगाळा बापा दी तूं आमकां ही कृपा सांगूंक आमकां राव तूं सरेस्परा आमचें थंय. मोगाळा बापा आमचें काळीज आज आमी उक्तें करता. हे सरेस्परा आमच्या काळजांत ये आनी राव. आमच्या कुटुंबांत तूं ये, आमच्या कुटुंबांत तूं जिये. आमचें कुटुंब जावं तुज्या कुटुंबा प्रमाणे मोनादीक मोगाचें आनी मैपासाचें. घाल तुजो आशिर्वाद सर्वेस्परा आमच्या कुटुंबांचेर. प्रतीक जावन खंयसर कश्ट आसात गी, खंयच्या कुटुंबांत अशांत आसात गी, खंयच्या कुटुंबांत शांती ना गी, खंयच्या कुटुंबांत समाधान ना गी, सर्वेस्परा ये आनी तूं जिये. मोगाळा बापा कोण पिडेंत आसात गी तुजे आशिर्वाद तांचेर तूं घाल. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरा हांवें अनाउन्स केल्या प्रमाणे ह्या ब्रेस्तरा बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च पिडेस्तान ते घरचे तर विशेष मागणे आनी ओपन आउटरीच सांजे 7:30 तावन 9:30 सांजे 6:30 तावन 9:30 पर्यंत विशेष आराधन मागणे मिसाचें बलिदान येया आनी समेची सकत अनुभव करया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो ह्याच म्हयन्याच्या 28, 29, 30 डिसेंबरचे 1 तारखेर कुवेट होली फॅमिली कॅथेड्रल थंय सांजे 7 ते 9 विशेष आराधना मागणे कुवेटच्या जण एकल्यांक वत्तायचे आपणे
सौम्येच्या मोगान आमी एक जावन रावया. तशेंच डिसेंबरच्या 5 ते 8 बॅरिन सेक्रेटार्ड कॅथलीक चर्च मनामा म्हणल्या सुवातेर प्रत्येक तरान ह्या 4 दिसाच्या रितीरेक जण एकले येया आनी सौम्येच्या मोगा अनुभव करा. परत 4 टेस्टमनी आयकुया. त्या सौम्य अर्घा दिवया. फाल्यां सिरसी प्रत्येक तरान सकाळी 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत विशेष अर्घा वांकणी. प्रत्येक तरान रायाच्या राया जेजूक अर्घा दिवया, वांकणया, ताची सकत आमी अनुभव करया आनी दैवीक गुणजाची सकत अनुभव करया. येया. फाल्यां सगळो दीस भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक विशेष मागणी आसा. आमेन. Praise the Lord. My name is Dominic Narona and I am from Bangalore. I want to give this testimony on behalf of my mother for the powerful and wonderful miracles in her life. From a very young age, my mother was diagnosed with a defective heart valve and she has been living with this defect for 60 years. During this time, her consulting cardiologist had advised her to undergo surgery numerous times, but she always believed that the Lord Jesus was with her every step of her life. On the wee hours of June 24th, 2022, I received a call from my dad informing me about my mom having difficulty breathing and had collapsed at home, and that she was admitted in the ICCU of Baptist Hospital. It was the same time I used to listen to Divine Mercy Bandra online prayers and had sent a prayer request to Brother Prakash and received the Word of God. All our family members prayed the Word of God all through the day and even participated in the 3 p.m. adoration. After 5 days, she was miraculously discharged directly from the ICCU and sent back home. Now we had to take the immediate decision of proceeding with the heart valve replacement surgery, and with God's blessings we were assigned with a very good heart surgeon who convinced my mom to go ahead with the surgery. I had put forward a prayer request to Divine Mercy team and received the Word of God. On the night of the surgery, I had a powerful vision of a glowing figure standing beside the doctors who were performing the surgery on my mother, and the glowing figure touched my mother's heart during the surgery. Praise the Lord Jesus for standing beside my mother during her surgery, and not one but both of her valves were replaced successfully. Now my mother is back home, living her life normally, and all praise and thanks to the Almighty God for giving her a new heart. I would like to thank Brother Prakash and the Divine Mercy team for praying for the world and sharing the Word of God, which has changed so many people's lives and bringing us closer to our Lord Jesus. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Alleluia. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड. हांव मैसूरतल्यान जनेट उलोवचें. देवान केल्ले उपकाराचे साक्ष सांगचे हांव आशेता. हांव काम करचे जागेर माझे जागेर दुसरे लोकांक हाडका म्हूण घेन माझे वेर फाल्स कंप्लेंट 3 पटी कंप्लेंट घायले. हांवें तेन्ना डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज धाडून घेन वर्ड ऑफ गॉड तांणी धाडले. हांव ते वाचतेच रावतले. तशी एक वरा फाटी व्हड आजाप म्हणजे तो व्यक्तीच म्हागेलो येद्रा येवन घेन हांवेंच कंप्लेंट घायला म्हूण सांगिल्लो. तेका समजून सांगले पळय हे देवाले काम, हे मोन्ने भुरगे शिकूचे सेवे करचे आमकां थंयसून देवान हांगा हाडला, ते कित्याक आमचेर कंप्लेंट घालता म्हणून तेका समजून सांगले. ताणें समजून घेतला. देव म्हजे हात सोडिना म्हणून म्हाका भरोसो आसा. हे मागणे करू सिंकरला डिवायन मर्सी ಗ್ರೂಪಾಕ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು सांगता. ಚಿಕ್ಕಂದಿನಿಂದಲೂ ನಾವು ಸಂಪ್ರದಾಯಕ್ಕೆ ಅನುಗುಣವಾಗಿ ಬೈಬಲನ್ನು ಓದುತ್ತಿದ್ದೆವು. ಆದರೆ ಡಿವೈನ್ ಮರ್ಸಿ ಕೊಂಕಣಿ ಗ್ರೂಪಿನಿಂದ ಬೈಬಲ್ನಲ್ಲಿದ್ದ ವಾಕ್ಯಗಳ ಸರಿಯಾದ ಅರ್ಥ ವಿವರಣೆ ನಮಗಾಗುತ್ತಿದೆ. ಅಲ್ಲದೆ ನಾವು ಮೊದಲು ಬೈಬಲನ್ನು ಗೌರವಿಸುತ್ತಿದ್ದೆವು ಅಷ್ಟೇ, ಆದರೆ ಈಗ ಹೆಚ್ಚು ಹೆಚ್ಚು ಜೀವಂತ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು, ಜೀವಂತ ದೇವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇಷ್ಟು ದೇವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಲು ಕಲಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರಿಗೂ ಅವರ ಪಂಗಡದವರಿಗೂ ದಿನಾಲು ಪ್ರಬೋಧನೆ ನೀಡುತ್ತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಯಾಜಕರಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯ ಆಯುಷ್ಯ ಕೊಟ್ಟು ಅವರೆಲ್ಲರನ್ನು ಕಾಪಾಡಲಿ. ಅವರು ಮಾಡುವ ಕೆಲಸದಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಯಶಸ್ಸು ಸಿಗಲಿ ಎಂದು ನಾನು ದೇವರಲ್ಲಿ, ಆ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಈ ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಮುಗಿಸುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोशन. पयले सुवाते देवान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर हांव अर्घ दिता. ह्या वर्साच्या ऑगस्ट म्हयन्यांत हांव कॅनडा शिकूंक म्हणून आयिल्लो. अशें शिकूंक म्हणून आयिल्ले तशें हांव एक पार्ट टायम काम सोदून आहलो. पार्ट टायम कामा खातीर हांव मस्त वत धाडून आहलो आनी मस्त निराश जावन आहलो. काम एक फावो जायनासले खातीर. आनी ह्या वेळा म्हजी घरची म्हजे खातीर मागून आहली, तशेंच हांव मस्त मागून आहलो. हांवें सांगत आसतना ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकोन आहलो.
आनी निराश जाल्ल्या वेळी हांवें आनी तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्यांनी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हे जावन आसा वर्ड ऑफ गॉड ताणें म्हाका फावो केल्लें. जुआंवचें पुस्तक अध्याय 14 वाक्य 14, किर्तनाचें पुस्तक अध्याय 16 वाक्य 2, फिलिपी घरांत बरयल्लें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 6, किर्तनाचें पुस्तक 91 अध्याय वाक्य 15. अशें मागणें करून हांव जाग्यांनी मुस्तू कडेन वचून आसलो आनी एकाच ताणें म्हाका गेल्ल्या जाग्यांनी म्हाका एक काम ताणें फावो केलें. हे म्हजें मागणें आयकल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या वांगडा तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्याक आनी सर्वांक हांव उपकार बावडटां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव कोडयाल तावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव एग्जामाचें पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जनवाय 7:7 दिल्लें. हांवें तें कंटिन्युअस रिपीट केलें आनी म्हाका एग्जामांत 82.5% येवन पास जालां आनी म्हजी पिडा गूण केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, आलेलुया आलेलुया.